नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टी सदांच बोबाट मारीत आयल्या की ह्या गव्हर्मेंटान लॉ आनी ऑर्डर सिट्युएशन सारकें कॉलेप्स जालां. हांव म्हणूंक सोदता तें हें, जो जेन्ना हो वेलीप जेन्ना ह्या पुलीस कस्टडीच्या सब जेलीन भितर आसतना ताका बरोच मारलो. आतां हेका जबाबदारी कोण? पयले पार्टी पळय हांव म्हणूंक सोदता तें हें, हाका जबाबदारी हो गव्हर्मेंट, जो बीजेपी गव्हर्मेंट. कित्याक हांव आयज जाणा केश्यो जायत्यो आसा, जरी तर हे भाशेन पुलिसांक तो यूज करपा जाय जाल्यार गव्हर्मेंट हो एमएलए, गव्हर्मेंटाचे एमएलए, बीजेपीचे एमएलए जे कोणाक कितें सांगता तितलें पुलीस करता. हें उदाहरण म्हाका आहा. जसो घरान एक टीव्ही चलयता, टीव्हीचो रिमोट तुकडो आसल्यार तूं टीव्ही जाय ते भशेन ऑन करूंक मेवता. आयज हेंच जालां की पुलिसांचो कंट्रोल, ह्या गव्हर्मेंटाचो डिपार्टमेंटाचो कंट्रोल एक एक बीजेपीचो एमएलए घेवन आसा. हांव म्हणटा सीएमूय घेवन आसा. ना जाल्यार ह्या वेलिपाक मारलो कसो? कोण भितर येयलो आनी ताका मारलो? जेन्ना हो मनीस तुमच्या कस्टडीन भितर आसतना, म्हणटकच ज्या पुलिसांक सगळें खबर आहा, पूण पुलीस ते सांगूंक सोदना ओ हेजेर इन्क्वायरी जायना. ज्युडिशियल इन्क्वायरी मागपाची गरज. उमत्या कवशाक उदक म्हणटा तें. सो हितून घरचो बेदी बायलो चोर, बायलो चोर भितर येयल्या शिवाय कांयच जायना. आनी ह्या गव्हर्मेंटान आयज हे भाशेन जायत गेला. ताका लागून नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टी हेजेर ज्युडिशियली इन्क्वायरी हेजेर जावपाक जाय म्हूण मागता. तो कोणूय मनीस जावं, कोणाक हो गांव कोणाकूय गोडला आसत, ताणें कोणाकूय हेल्प केल्लें आसत, आतां तो तेंचो मनीस ना जायत, पूण जेन्ना गव्हर्मेंटाक जेन्ना हेल्प करता, एमएलए कोणा हेल्प करता, तेन्ना तो तुजो. आनी तूं जर एगेन्स्ट तेजेर गेलो, तो मनीस म्हाजो न्हू, ताका मार पडय कर.